पयलीं विर्याताचेर उलया. जेन्ना तुकाराम मनोज परब पडे येतालो सावथाक तेदोणे म्हाका गोंयचो आवाजाय फोन येतालो, येत रे मू मातशें सांबाळ मू, एक व्हिडिओ काड मू. आनी हांव पिश्या माशेन काटालो, कितू पयशे दिले रे तुम म्हाका. आयज जे ऑब्जेक्शन पड गायिल्ले रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे पार्टीचेर ते कोण गायिल्ले. म्हाका फकत ती उब कोल्लो आनी म्हाका सांगलोलें आनी कोण घालपा सोदना मू, मेलकाम आमकां हेल्प कर मू. आनी हांवें ते ऑब्जेक्शन घायलोले गोंयच्या आवाजान सांगून. तरी ही विर्याताली असलियत. आनी म्हाका तेमी प्रॉमिस केलोले की वेली तुमकां टिकेट दितले म्हणून. आनी लास्टाक हो विर्यात काँग्रेसाक गेलो आनी काँग्रेसा कडेन एमी सेटिंग मारले आनी गोवा स्वाभिमाना टिकेट म्हाका दिवं ना. ते